नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक कला विभागावरवीं ह्यो आसात प्रादेशीक खबरो. मुखेल खबरो. केंद्रीय अर्थमंत्री निर्मला सीतारामन हांणी आयज संसदेत मोदी सरकाराच्या तिसऱ्या कार्यकाळांतलो पयलो अर्थसंकल्प सादर केलो. केंद्र सरकाराचो अर्थसंकल्प हो विकसीत भारताची मोख पुराय करपी आसा अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी म्हळां. बोरये पुला खातीर ज्या शेतकारांची शेतां वतात तांकां सरकार 100% लुकसाण भरपाय दितलो. तेच परी सरकार शेतांत पिकावळ घेवपी शेतकारांक 3 वर्सां खातीर अर्थीक मदत दितले अशें मुखेलमंत्र्यांनी उतर दिलां. गोंयांत जमीन बळकावपाची प्रकरणां वाडल्यांत. तातूंत दोशी आशिल्ल्या गुन्यांवकारांचेर खर कारवाय जातली अशें मुखेलमंत्र्यांनी म्हळां. आनी हवामान खात्यान फुडल्या 2 दिसांत राज्यांत चड पावस पडपाची शक्यताय आशिल्ल्यान पावसा खातीर ऑरेंज अलर्ट जारी केला. आतां पुराय खबरो. केंद्रीय अर्थमंत्री निर्मला सीतारामन हांणी आयज संसदेत मोदी सरकाराच्या तिसऱ्या कार्यकाळांतलो पयलो अर्थसंकल्प सादर केलो. तातूंत रोजगार निर्मिती, कुशळटाय उदरगत, सूक्ष्म, ल्हान आनी मध्यम उद्देग आनी मध्यम वर्ग हांचे कडेन खाशेलें लक्ष दिलां. बायलांचे उदरगतीक चालना दिवपा खातीर अर्थसंकल्पांत बायलां आनी चलयां खातीर 3 लाख कोटी रुपयांचे येवजणेक मान्यताय दिल्या. 2 लाख कोटी रुपया खर्च करून 5 वर्सांच्या काळांत 4 कोटी परस चड तरणाट्यांक रोजगार आनी कुशळटाय संदी वाडोवपा खातीर 5 येवजणे आनी हेर उपक्रमांचे प्रधानमंत्री पॅकेज अर्थसंकल्पांत जाहीर केलां. प्रधानमंत्री अर्बन आवास येवजणे वरवीं 1 कोटी शारी गरीब आनी मध्यम वर्गा खातीर 10 लाख कोटी रुपयांची गुंतवणूक जातली. परकी भांडवल आकर्शीत करपा खातीर परकी कंपनीचेर आशिल्लो कॉर्पोरेट कर दर 40% वयल्यान 35% मेरेन उणो केला. गांवगिऱ्या वाठारांत मुळाव्या साधन सुविधा सयत पुराय ग्रामीण उदरगती खातीर 2,66,000 कोटी रुपयांची तजवीज अर्थमंत्र्यांनी जाहीर केल्या. शेतकी मळार उत्पादन वाडोवपा खातीर ग्रामपंचायतीच्या मदतीन शेतकारां खातीरच्या येवजण 1.52 लाख कोटींची तरतूद केल्या. तशेंच शेतकी उत्पादन वाडोवपा खातीर डिजिटल भौशीक मुळावी बांदावळ दितले. तातूंतल्यान शेतकी पिकांचें सर्वेक्षण, मातयेची तपासणी आदी विशीं शेतकारांक म्हायती दितले. आदिवासी समाजाची समाजीक आर्थीक स्थिती सुदारपा खातीर सरकार प्रधानमंत्री आदिवासी उन्नत ग्राम अभियान चलयतले. अर्थसंकल्पांत नवी येणावळ करपद्दत आपणावपी लोकां खातीर चड फायदे जाहीर केल्यात. नव्या कर संरचनेचो पर्याय घेवप्यांक आतां 50,000 रुपया बदला 75,000 रुपया प्रमाणीत कपाती खाला फायदो मेळटलो. नव्या कर वेवस्थेंत 3 लाख रुपया मेरेनच्या येणावळीचेर कर ना. 3 ते 7 लाखां मदीं येणावळ आशिल्ल्यांक 5%, 7 ते 10 लाखां मदीं येणावळ आशिल्ल्यांक 10%, 10 ते 12 लाखां मदीं येणावळ आशिल्ल्यांक 15%, 12 ते 15 लाखां मदीं येणावळ आशिल्ल्यांक 20% आनी 15 लाखां वयर येणावळ आशिल्ल्यांक 30% कर लागतलो. केंद्र सरकाराचो अर्थसंकल्प हो विकसीत भारताची मोख पुराय करपी आसा. देशाक ग्लोबल इकॉनॉमी करपाच्या नदरेंतल्यान हो अर्थसंकल्प तयार केला अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी म्हळां. देशांतल्या 63,000 आदिवासी गांवांची उदरगत करप आनी तांकां सरकारी येवजणेचो लाव मेळोवन दिवपाचे हेतान काम करपाची मोख केंद्र सरकारान दवरल्या. हाचो फायदो दुबावाविरयत गोंयच्या आदिवासी गांवांक जातलो अशें मत मुखेलमंत्र्यांनी ह्या वेळार प्रगटायलां. किसान शक्ती, गरीब कल्याण, नारी शक्ती, युवा शक्ती घटमूट करपाच्या नदरेंतल्यान ह्या अर्थसंकल्पांत केल्ल्यो तरतुदी म्हत्वाच्यो आसात. तशेंच सर्वसामान्य आनी पगारधारक मनशां खातीर कर नियोजन सुटसुटीत आनी फायदेशीर नदरेंतल्यान केला अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी म्हळां. शेतकी उद्देगीक संशोधन, गरिबांक घरां बांदून दिवपा खातीर येवजण, सूर्य घर येवजण, शिंपणावळ, हुंवार ना करपाक वेवस्थापन, पर्यटन मळा वरवीं देखो अपना देश, शारांची उदरगत ह्या तशेंच हेर मळांक ह्या अर्थसंकल्पांत केल्ले तरतुदी आनी अर्थीक नियोजन बऱ्या पद्दतीन केलां अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी म्हळां. सगळ्या घटकांचो विचार करून अर्थसंकल्प तयार केल्ले खातीर मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आनी केंद्रीय अर्थमंत्री निर्मला सीतारामन हांकां परबीं भेटयल्या. बोरयेचो नवो पूल हो वेर्णा उद्देगीक वसणुके कडेन वचपी इंडस्ट्रियल कॉरिडॉर आसतलो. बोरये पुला खातीर ज्या शेतकारांची शेतां वतात तांकां सरकार 100% लुकसाण भरपाय दितलो.
तशेंच ह्या पुलाचें काम सुरू आसतना ह्या शेतांत पिकावळ घेवपी शेतकारांक सरकार 3 वर्सां खातीर अर्थीक मदत दितले अशी माहिती मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी दिल्या. बोरयेच्या नव्या पुलाक लागून वेर्ण्यात आशिल्ल्या आनी ह्यान फुडें येवपी फार्मा कंपनी कामाक वचपी लोकांक ह्या पुलाचो येरादारी खातीर लाव जातलो अशें मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी मुखार सांगलें. विरोधकांनी फकत कोळशाच्या येरादारी खातीर हो पूल बांदता असो गैरसमज करून घेवचो न्हय अशें तांणी म्हळां. बोरये पुला खातीर लागपी 39.1 हेक्टर जमनींतली 11.1 हेक्टर जमीन खाजन शेतीची आसा. पुलाचें काम सोंपले उपरांत गाळ काडून शेतकारांक तांच्यो शेत जमनी परत पिकावळी खातीर उपलब्ध करून दितले अशें मुखेलमंत्र्यांनी सांगलें. आमदार विजय सरदेसाय हांणी बोरये पुला विशीं विचारिल्ल्या प्रस्नाक जाप दितना मुखेलमंत्री उलयताले. ल्हानशा गोंयांत जमीन बळकावपाचें प्रमाण खूबच वाडलां. जमीन विकपाच्या प्रकरणांत दोशी आशिल्ल्या गुन्यांवकारांचेर खर कारवाय जावपाकूच जाय आनी त्या दिकेन सरकार काम करता अशें विधान मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी केलां. राज्य कायदो खात्या वतीन जमीन बळकावप्यांच्या प्रकरणां सुटावी करपाक खासा न्यायालय स्थापन करपाची प्रक्रिया सुरू जाल्या अशी माहिती मुखेलमंत्र्यांनी ह्या वेळार उलयतना दिली. जमनीची नोंदणी करतना जमीन धन्याचे 5 बोटांचे ठसे घेवप तशेंच जमनीचो ऑनलायन पद्दतीन वेव्हार करतना तो सविस्तर आनी वेवस्थीत म्हायती दिवपी आसचो अशी प्रक्रिया करप हे फुडें सक्तीचें आसतलें. जांच्यो जमनी विकल्यात तांकां त्यो परत न्यायालयीन पद्दतीन मेळटल्यो. मात ज्या जमनींचो कोणूच धनी ना ती जमीन सरकार आपल्या ताब्यांत घेतलो अशी माहिती मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी दिल्या. गोंयांत व्हड प्रमाणांत पावस पडलो. गोंय राज्यांतल्या कांय वाठारांनी वादळी वाऱ्या सयत पडझडींच्या घडणुकांची नोंद जाल्या. राज्यांत 1 जून ते 22 जुलय ह्या काळांत सरासरी 102.99 इंच पावस पडला. अंदू पावसाचें प्रमाण 56.8% चड जालां. हवामान खात्यान 23 ते 24 जुलय ह्या काळांत राज्यांत व्हड प्रमाणांत पावस पडपाची शक्यताय उक्तायल्या आनी ते खातीर ऑरेंज अलर्ट जारी केला. पावसाक लागून जायत्या रस्त्यांचेर परतून उदक भरलां. राज्यांत 24 वरांत सरासरी 1.66 इंच पावस पडलो. मजगतीं केपें हांगा सगळ्यांत चड म्हळ्यार 2.36 इंच पावस पडला जाल्यार मडगांवां 1.88 इंच पावसाची नोंद जाल्या. मिनाच्या लिजांत येवपी घरां तशेंच देवळांक कांयच जावचें ना अशें उतर मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी दिलां. लीज वेवसायिकांनी घरां तशेंच देवूळ आशिल्लो वाठार वगळचो अशेंय सांगलां. तांणी तें आदींच मान्य केल्लें आसा. हें प्रकरण सध्या न्यायालयांत आशिल्ल्यान ताचेर विधान करप सारकें जायना. मात मायनींग लिजांत येवपी घरां आनी देवळांच्या वतीन हो वाठार वगळचो म्हूण सरकार न्यायालयांत एफिडेवीट करतलें अशी माहिती मुखेलमंत्र्यांनी दिल्या. दिवचलचे आमदार दोतोर चंद्रकांत शेटये हांणी लांबगांव शिरगांव तशेंच संबंदीत मायनींग लिजांत येवपी घरां आनी देवळां विशींच्या विचारिल्ल्या प्रस्नाक जाप दितना मुखेलमंत्री उलयताले. कला अकादमीच्या नूतनीकरण कामाक 20 म्हयन्यांचो कळाव जालो आसतना 6 निविदांचेर 45 कोटी 96 लाख रुपया खर्च जाला अशें आमदार दिगंबर कामत हांच्या तारांकीत प्रस्नाक जाप दितना कला आनी संस्कृती खात्याचे मंत्री गोविंद गावडे हांणी सांगलां. कला अकादमीच्या नूतनीकरणाचें काम 3 मे 2021 दिसा सुरू जाल्लें. हें काम एका वर्सांत म्हळ्यार 3 मे 2022 मेरेन पुराय जावपाचें आशिल्लें. कामाक कळाव जावन काम 8 जानेवारी 2024 दिसा पुराय जालें. सावंड सिस्टम, स्टेज लायट, CCTV, स्टेज क्राफ्ट ह्या कामाक लागून कळाव जालो अशें कारण मंत्री गावडे हांणी लेखी जापेंत दिलां. गोंय सरकाराच्या उदका पुरवण खात्यांत अभियंत्या सयत रिती आशिल्ल्या 148 पदांची कर्मचारी भरती आयोगा वतीन भरती जातली. सध्या भरतीची प्रक्रिया चालू आसा अशी जाप उदका पुरवण खात्याचे मंत्री सुभाष शिरोडकार हांणी दिल्या. आमदार वेंजी वियेगस हांणी ते संबंदी विचारिल्ल्या प्रस्नाचे फाटभुंयेर मंत्री शिरोडकार हांणी ही लेखी जाप दिल्या. उदका पुरवण खात्यांत रिती आशिल्ल्या पदां मदीं अधीक्षक अभियंता, वर्क सर्वेशर, डेटा प्रोसेसिंग वेवस्थापक, वरिश्ठ हायड्रोजिओलॉजिस्ट, पालवी अभियंते, केमिस्ट, टेक्निकल सहाय्यक, कनिश्ठ अभियंते, सिव्हिल, मॅकॅनिक आनी इलेक्ट्रिकल अभियंते आदी पदांचो आस्पाव आसा. आनी खबरो सोंपोवच्या आदीं परतून एक फावट मुखेल खबरो. केंद्रीय अर्थमंत्री निर्मला सीतारमण हांणी आयज संसदेंत मोदी सरकाराच्या 3ऱ्या कार्यकाळांतलो पयलो अर्थसंकल्प सादर केलो.
केंद्र सरकाराचो अर्थसंकल्प हो विकसीत भारताची मोख पुराय करपी आसा अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी म्हळां. बोरये पुला खातीर ज्या शेतकारांची शेतां वतात तांकां सरकार 100% लुकसाण भरपाय दितलो. तेच परी सरकार शेतांत पिकावळ घेवपी शेतकारांक 3 वर्सां खातीर अर्थीक मदत दितले अशें मुखेलमंत्र्यांनी उतर दिलां. गोंयांत जमीन बळकावपाची प्रकरणां वाडल्यांत तातूंत दोशी आशिल्ले गुन्यांवकारांचेर खर कारवाय जातली अशें मुखेलमंत्र्यांनी म्हळां. आनी हवामान खात्यान फुडल्या 2 दिसांत राज्यांत चड पावस पडपाची शक्यताय आशिल्ल्यान पावसा खातीर ऑरेंज अलर्ट जारी केला. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.